मोगजनों हे वेळार आमी ह्या वेदी मुखार एकठांय जाल्यांव जिव्या जेजूक भेटोंक ताका दिनवासूंक ताका वाकाणूंक एक अर्दें वर ताच्या सांगाता सारूंक एक मनान आनी काळजान ताका भजूंक आनी नमस्कार करूंक तेच भाशेन आमच्या गोरजां आनी समाजाच्या गोरजां खातीर आमी ताचे लागीं मागूंक आयल्यांव आनी ज्या बावार्थान आमी कितें मागूंक आयल्यांव तें आमकां मेळ्ळें म्हूण सत मानून आमी उसक्या मेकळीं घरा या तर सुरवातेक आमी सगळीं दिमी घालून खालत्या काळजान जेजूक आमच्या मोऱ्यांत येवकार दिवया गायन करून सोदूंक तुका आयल्लो
आमी ह्या वेळार जिव्या जेजू फुडें आसा. इल्लोसो वेळ ओगीच रावून सगळ्या ताच्या देण्या खातीर ताका ओगेपणांतल्यानूच वाखाणुया. आमचे मोदें आसलोलो जेजू आमचे लागीं उलोयता. ताचें उतर आमी चीत दिवन आयकुया. हे वेळार आमी उबी रावया. आनी जिवाचें सुपर्तमान 12वो आवेसोर वळ 20-26 आमी चीत दिवन आयकुया. उत्सवाच्या समयार देवाक बोजूंक जेरुजलेमाक चडून आयिल्ल्या मदें थोडो ग्रीक लोक आसलो. गालिलेयांतले बेतसायदेच्या फिलिपा सोळशी येवन तांणी अशी मागणी केली, सायबा आमी जेजूक पळोवंक सोदता. फिलिपान वचून आंद्रेक सांगले. आंद्रेन आनी फिलिपान बराबर जेजूक सांगले. जेजून तांकां पोरतीपाळ केलो. देवान मनशाच्या पुताक मोहिमेवंत करचो वेळ पावलो. खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता, गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायते पीक दिता. जी कोण आपल्या जिवाचो मोग करतात ती आपलो जीव इबाडटात, आनी जी कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेष करतात ती आपलो जीव सासनीक जिविताक सांबाळटात. कोणूय म्हजी सेवा करतात जाल्यार तांणी म्हजो पाटलाव करूंक जाय, आनी जंय हांव आसा थंय म्हजी सेवकाय आसतली. कोणूय म्हजी सेवा करतात जाल्यार म्हजो बाप तांकां मान दितलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमी धाकटो सो नियाळ करुया. बसुया आमी. हो नियाळ करता आसतना आमचे दोळे धांपून एका शेतकामत्याक आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया. एक शेतकामती थोड्या वावराड्यांक घेवन शेत रोयताना खूब कश्टवता. पावस, वत, थंडाय, गरमी सगळें ताणें सोंसचें पडटा. पूण एक पावट ताचें शेत पिकतच जायत्या जाणांक खुशालकाय भोगता. आमी आयकल्लोलीं जेजूचीं उतरां हेंच आमकां स्पश्ट करतात.
एक गोवांचो कोणो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरता जाल्यार जायतें पीक दिता। जमनीर पडून मरून कुसल्या बगर तो पीक दिवंक पावना। होय, मरणांतल्यानूच जिवीत उपजता। कितले मनीस आपूण मरून दुसऱ्यांक जिवीत दितात। आमच्या देशान आमी नदर मारल्यार कितल्या मनशांनी त्याग करून कोस्ट सोसून मरून लेगून आमकां स्वतंत्रताय जोडून घेतली हें आमकां खबर आसा। दुसरे वाटेन आपलें जिवीत सांबाळूंक सोदता तो आपलेपणान वत्ता। अशें करून आपूण आपलो जीव सांबाळटा अशें घडयेक तो सजमता जायत, पूण खरें म्हळ्यार तो आपलो जीव ओगडायता। जो कोण आपल्या जिवाचो मोग कोत्ता तो आपलो जीव ओगडायता। जेजू आमकां सांगता, म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय। आमी जेजूची सेवा करूंक सोदता जाल्यार आमी ताचो पाटलाव करची गरज। जेजू भाशेन आमच्या जिवाचो आमी द्वेष करूंक जाय। जेजू भाशेन आमी एकामेकाची सेवा करूंक गरज। अदीक करून जेजूचो पाटलाव कोत्तेल्या जाल्यार बगर बगर आमकांच आमी मरचें पडटलें। जेजूचो पाटलाव करप म्हळ्यार एक त्यागीक जिवीत। आनी होच आमचो ह्या मागण्या रितीचो आयज विशय, जेजूचो पाटलाव आनी त्यागी जिवीत। सदांच सत उलोवंक जायते त्याग करूंक पडटात। घराब्यांत सदांच एकामेकाक विश्वासी रावंक एक त्यागाचें जिवीत। वावर करतना तो जेजूक जायते भाशेन करूंक जायते पावट आवघट जातले। होच की आमचो खुरीस, होच की जेजूचो खरो पाटलाव। हें सगलें जावन आसा एक त्यागीक जिवीत। आयज जेजू आमचे लागीं हेंच मागता। दर एका दिसा ताचें मरण, कोश्ट, उतर आमी नियाळून आमच्या कोश्टांतल्यान दुखी वेळार ताचो पाटलाव आमी करूंक गरज। ताचे भाशेन आमचे खुरीस व्हरूंक आमी तयार जाऊया। आमच्या त्यागी जिविताक, आमच्या खुर्सांक जेजू भाशेन वेंक मारूंक शिकूया। इल्लोसो वेळ उगी रावून जेजूच्या उतरांचेर नियाळ करून हो वेळ गुप्ती सारुया।
नियाळ करता आसतना थोडेशे प्रश्न आमी आमकांच करूया. आमच्याच जिविताचेर आमी नदर मारूया. खरेंच काय आमी ही जेजूची आज्ञा आमच्या जिवितान पाळल्या? आमकां सुयेग मेळटा तितले पावटी आमी दुसऱ्याच्या आदाराक पावल्या काय? भोव करून चड गरज आसलोल्यांक जोरी आमी असले जिवीत जियेताव जाल्यार आयज देवाक आमी आर्गां दिवया. ताका आमी दिन वासूंक फावो कित्याक आमी जेजूचें जिवीत आपणायलां. देखून जेजूचे आमी साक्षीदार. देखून झेरूल देवाचे भासावणे प्रमाणें देवाची मजुरी आमकां फावो जातली. देखून आनी जोरी आमी आमकांच विसरोन दुसऱ्याच्या आदाराक पावूंक ना जाल्यार आयज ह्या जिव्या जेजू मुखार आमी आमची असोक्ताय दवरुया. जेजूच्याच आदारान आमचें जिवीत नवसरूंक आमी प्रयत्न करुया. जेजूक मानता तसलें जिवीत जियोंक आमी सदांच आयतीं जावया. हें करूंक जेजूचें बळ आनी जाणवाय ह्या वेळार आमी मागुया. देवाच्या उतराचेर आमी जो नियाळ केला त्या नियाळाक आदार दिवंक देवाचें उतर आमी गायन करुया. उबी रावून म्हजो पाटलाव करूंक F15 हें गीत आमी गावुया. आमी पयलो दुसरो आनी सवो श्लोक गायतल्या. घेऊन तुमकां
चवो गोवाचो जोर कोण भूं पडून ना मरो तो तसो जोर दलो जोर मरत पीक दिलो गोवाचो जोर कोण भूं पडून ना जेजूशी आमी जोरी तोर मागूंक आयल्यां जाल्यार हे वेळार आमची थोडी मागणी जेजू फुड्यान दवरुया. दोर एका मागण्या उपरांत आमचो जबाब उचारून आमी करुया. तुजो पाठलाव करूंक आमकां शिकय जेजू. आमी सगळीं म्हणुया तुजो पाठलाव करूंक आमकां शिकय जेजू. सायबा आमी जेजूक पळोवंक सोदता अशें लोकान फिलिपा लागीं मागलें. आयज आमी तुका पळोवंक अणभवूंक सोदता जेजू. तुजो मोहिमेचो वेळ आमकां उक्तो कर. जाबा तुजो पाठलाव करूंक आमकां शिकय जेजू. गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता. आमच्या कोश्टांतल्यान आमकां नवें जिवीत मेळटा. हे सोत आमच्या काळजान रिकोय आनी आमच्या कोश्टा वरवीं आमी तुज्या कोश्टांनी वांटो घेवंक आमकां शिकय. जबाब तुजो पाठलाव करूंक आमकां शिकय जेजू. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग कोत्ता तो आपलो जीव इबाड करता. आपलेपणाचे सोयत व्हरोन दुसऱ्या खातीर आमी आमचोच जीव खोडसूंक आमकां बॉल दी. जबाब तुजो पाठलाव करूंक आमकां शिकय जेजू. कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाठलाव करूंक जाय. तुजे सेवेच्या जिवितांत तुज्या कोश्टांनी आनी गरज जाल्यार तुज्या मरणांत लेगून तुजोच पाठलाव करूंक आमकां तयार कर. जबाब तुजो पाठलाव करूंक आमकां शिकय जेजू. हे वेळार जो कोण ह्या मागण्या रितीन वांटो घेतात तांणी कोणाक खुशी जाल्यार हाजीर आसा त्या जाग्यार थावन आपली खासगी मागणी जेजू फुड्यान उबारूं येता. जो कोण भावार्थान मागता ताका जेरूल मागलेलें फावो जाता. कित्याक पवित्र पुस्तक आमकां सांगता रोमकाराचे चिटींत 10:13 सोमियाचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय तारोण मेळटलें.
कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो। हीं जेजूची उतरां मनांत धरून जेजून शिकयलेलें मागणें आमी देवा बापाक उबारुया। आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक आमी भोगशितां, तशें आमचीं पातकां भोगोस, आनी आमकां तळणीन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार। जेजू फुड्यान एक अर्दें वर आमी सारलां। ही जेजूची कृपा आमचे सोवें हे वेळार आसा, आनी जें कितें आमी मागलां तें आमी आमकां फावो जालें म्हूण आमी सत मानून देवाक दिनवासुया। निमाणें शेवटाचें गायन करून म्हज्या अत्म्याचो तारूक जेजू म्हज्या